हाय फ्रेंड्स. आमचे आत मेळटा इवनिंग जालें आतां आनी वेडिंग वचपाक रेडी जाताय आमी आनी मातशें वगतान रेडी जातलीं. आनी तेज्या पयलें तुमकां सांगपा सोदिता हांवें तो व्हिडियो घायल्लो न्हू क्रिसमसाचो डे 1 प्रिपरेशनू तो मोकोडे डिलीट जालो बाय मिस्टेक. कितें हांवें डेट अपलोड केल्लो तेका म्हाका कॉपीरायट लागोलें. फर्स्ट टायम कॉपीरायट लागोलें म्हूण हांवें तो डिलीट केलो, पोत्तून एडीट केलो. तें क्रिसमस सॉंग गायल्लें तेका तें काळें आनी दुसरें क्रिसमस सॉंग गायलें तरी पूण तेकाय म्हाका कॉपीरायट लागोलें. आनी मागीर सारको तितूनू मुगे सगलो टायम गेलो. मागीर हांवें तशें करून डिलीट कोता हारी तोय डिलीट जालो मोकोडे डायरेक्ट युट्यूबासून. सो तेका लागून हांव तो व्हिडियो न्हू हांवें पोत्तून घाता आतां डे 1 कोणाकू सपोज मिस जाला न्हू चोयाय तुमी आनी कोण चोयला न्हू तेंक सोगल्यांक थँक्यू. आनी चोयाय मुखार तोच व्हिडियो तो पयलींचो डे 1 कांय ना न्यू तितू. ओके. हाय यूट्यूब फॅमिली. से हाय टू यूट्यूब फॅमिली. हाय यूट्यूब फॅमिली. कशी हाय तुमी सोगलीं? आमी हाय बरी हाय आमी. आज आमचं जायते दिसांनी व्लॉगिंग स्टार्ट केलां. बिजी आलोली सारकी. काल मातशें फ्री जालोलें पूण मागीर सेमू बरें जालें. उठोनू तेका वॉमिटींग बीन जावपा I लागोलें. went Dr. Sopunil, then I went on the orange slide. तेका वॉमिटींग बीन जावपा लागोलें आनी There मातशें also जोर येयलो. vomiting came. तेका लागोन Mama, मागीर there also vomiting came. Then you took me in the bush to do vomit. Then you wash my face. येस. आनी मागीर तेका व्होन हाडलें काल डॉक्टरागेर. डॉक्टर सांगोता तेका मातशें इन्फेक्शन जालें हूंय सो तेका एंटीबायोटीक बीन दिलां. आनी काल राती तेका आख्खें रातभर जोर येयला आनी आतां मातशें आहा बरें आहा. मातशें बरें आहा म्हणल्यार मागीर धांवपा वयता न्हू रे बाबा. आनी आयज सावन आमी स्टार्ट कोत्ताय आमगेलें क्रिसमस स्वीट्स करपा. आनी आयज आमी कोत्ताय नेवऱ्यो कोत्ताय आमी न्हू रे. मागीर तुमकां दाखयताय. काल राती तेशी मातशें स्टार डेकोरेट केलां हाफ कोन्न दवरलां तुमकांय दाखयता. आतां उलो आहा तें कोत्तोली न्हू रे बाबा. यू वील हेल्प मी. Yeah. चल मागीर दाखयताय तुमकां कितें कोत्ताय ती. हेंचो आमी काल केल्लें मामीन आनी हांवें आनी तेका मातशें फिनिशींग उरलां मागीर जाल म्हणटरी तुमकां दाखयता. ओके. आनी हेंचोय आमगे स्टार जालें रेडी. एक धाकटोसो क्रिबा पिक्चर हाडला हांवें स्टीक केला. हेंचोय आमगेलें नेवऱ्याचें फिलींग कोन्न दवरलां. रवा केला म्हाका रवा लायक आनी तितू टुटी फ्रुटी बीन सगलें घायलां. मागीर नेवऱ्यो कोत्ता तेन्ना दाखयता. ओके. आनी हेंचो सेमू आहा खेळटा ड्रम्स बीन. बेजार येयलो हूंय तेका न्हू रे. हाव यू फिलींग नाव? बेटर. हाय यूट्यूब फॅमिली. हेंचो आतां मेळटा तुमकां. आतां आमी जेयलीं बीन आनी आतां आमी नेवऱ्यो करपा स्टार्ट कोत्ताय. ऑलरेडी स्टार्ट केलां मामीन आनी दाखयता तुमकां. ओके. आनी हेचोय मामी आहा चोपाट लाटून दिता तेंकां करमोल करपाक न्हू गे. आनी इंचोय आमगेली करमोल कोन्न जाली रेडी. आतां आमी ती कोत्तोली फ्राय. आनी होचोय हो फ्राय कोत्थूय आपण आयज न्हू रे. आयज लॉरेन्स फ्राय कोता. लॉरेन्स नोड नाय म्हणाय ती केजियागे पापा तो लॉरेन्स.
आणि याचं आता नेवऱ्यो करपाक बसले आता आमी. सेम बोला होता. सेमू लायक न रे. आज सेमू जाता दोल दोल केन्ना गो तो काय. आणि याचे जाले आमगेल्यो नेवऱ्यो रेडी. आणि की उरल्याय सध्या एक प्लेट जाल्या. आणि याचे आता आमगेल्यो नेवऱ्यो जाताय. आणि लॉरेन्स फ्राय कोता आफ्टर 14 years हुई ताका क्रिसमस मेळा न्हू रे. तेकलान तो खुशाल काय नेवऱ्यो आपण फ्राय कोतली. नीच आहे. ह्योच आमगेल्यो नेवऱ्यो रेडी जाल्यो. आनी थोड्यो उरले फ्राय करपाच्यो. आनी आमगेल्यो नेवऱ्यो बिणकोन जाल्यो. आनी आतां हांव नेवऱ्यो घेवन बसोला चाव पिता. आनी हो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड कोता. आनी नेक्स्ट व्हिडिओ दाखयता आमी नेक्स्ट कित कोताय तें. ओके टील देन बाय बाय. मोग आसूं. आनी हिंगा आमी मुगे कजनाय छोडे 21st बर्थडेक गेलोली. थिंगा आमकां आमगे सबस्क्रायबर्स मेळोले. तेणे मागीर सिमोर फोटोज बीन क्लिक केले. बरें चल आमकां.